सोमारा दिसा रस्त्याचेर एकूय विक्रेत्यान फळां विकपाक बसपाचें ना अशी शिटकावणी दिल्या. नेमाचें उल्लंघन करप्यांचेर खर कारवाय जातली अशें नगराध्यक्षान विक्रेत्यांक सांगलें. वास्कोचे नगराध्यक्ष लिओ रॉड्रिग्स हांच्या फुडारपणा खाला वास्को सिटी कावन्सिल शम्मी साळकार, नगरसेवक गिरीश बोरकार या मोहिमेन हाजीर आशिल्ले. सध्याक नुस्त्याच्या मार्केट शेडान सगळ्या फळां विकप्यांक स्थलांतरीत करतले अशें मोहिमे वेळार रॉड्रिग्सान सांगलें. आसताले तांकां आमी आयज हें केलां, ड्रायव्ह गेलो की तांकां सांगलां की खुडयलां की मंडे सावन तांकां आमी क्लियर करतले, कित्याक आतां तांकां हें दिल्या, वॉर्निंग दिल्या आनी तेमी सगळ्यांनी भितर वचपाचें. कोण वेंडर आहाय तांकां आमी तांकां थोडे वेंडरांक भितर घातले. दोन मार्केट केलेले, एक ती ओल्ड फीश मार्केट आसली ती आमी रेनोवेट केला आनी थिंगा फूडवाल्यांक बसयले. तांकां थोडे फूडवाले गोंयकार आहाय, तांकां आमी थिंगोन घातले. थोडे बसते ते थोडे आमी हे मार्केटान घातले. हे फीश मार्केट आतां बांदे रिनोवेट केली ती आतां आमी थिंगा ती हाडली ती ते फीश मार्केटान घातले थोड्यांक. तशें करून आमी तांकां हें केलो, आमी तांकां लिस्ट केलो. हांवें आमचे हे आमी सांगलां, ऑफिसर आहाय तांकां सांगलां, तेणी लिस्ट कर, थोड्या हिंगा थोड्या थिंगा आमी प्लेस आहा थिंगा घातले आनी रस्त्यार आमी कोणाक बसपा दिसपा दिवपा न्हय.